आता आम्ही ही सगळी जागा पळयली. खाजन लँड म्हणटा ती, तेचे देगेक न्हंय आसा, मागीर दर्यो मेळटा, सियार जेटान एरिया पडटा आणि हांगाशी खुबशीं झाडां, तितून मँग्रोजूय झाडां आसा, ही कापली. आता तुम्ही फॉरेस्टाक बी कळयले? सर पयले सुवाती सांगपाचें म्हणल्यार ताचें कंप्लेंट काल लेट पावलां. आयज तेचें ऑफिशियली रजिस्टर्ड जालें. सो काल हांवें ताका रिक्वेस्ट केलो की आयज रजिस्टर करुया. आनी हो जो सर्वे नंबर आसा 289/7 हो सर्वे नंबरार तुमकां दाखयलें मोर दॅन 50% प्रॉपर्टी हे मॅनग्रोव्स आनी हे बायट हे तुमी पळयता सगळे. हे जे पळय सगळे वॉटर बॉडीज सगळे हिंगा उदक इतले मेरेन येताले. आतां ही इतली झाडां जी दिसता तेजी अर्दी काबार केली, अर्दी उडयली. ह्यो राशी तुमकां दिसतात. हे 4-5 दीस म्हाका दिसता फाटीं काम चालू आसलें. ते म्हाका फास्ट केले हेंच्यांनी 4 म्हयने 4 मिशिनां घालून सामकें फूल स्पिडीन काम चालू जालें. आनी हें काम करता आसतना आमी एक सुरेश गोवेकर आहा पळय, ताचेर आमी FRI घालतले. तोच आमकां सांगतलो की हो हरियाणाकारान केला काय देशप्रभूनी केला तें. ताचेर सुद्दां आमी फुडलें काम चालू दवरतले. आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक आयज आमच्यो कॉपीज ऑफिशियली वयतल्यो. आनी मातशें मिडियांनी आमकां कोऑपरेट करचें. हें इतलें जर डिजास्टर जाता जाल्यार फुडें कितें जातलें. हांवें पयलेंच सांगलेलें हे हरियाणाकार हिंगा शेतलां येवंक ना म्हणून बिचार व्हडी ओडपाक येवंक ना. हे आमचें डिजास्टर करतले, काबार करतले. ताका लागून हांव आजून हात जोडून मागता CMाशी आनी आमचे गोंयचे NGOs तांणी हातूंत दखल घेवची. हें जे कशे भाशेन डिजास्टर केला पळय, ही टोटल ग्रीनरी आसली. टोटल तुमकां आतां हांव दाखोवंक शकता, तुमी पळोवंक शकतात. आनीक नाच म्हणल्यार 1000 वयर भितर उरलां, अर्दें काबार केलें, अर्दें आनीक उरलां. तें अर्दें तरी सेफ करपाचें ही म्हाजी मागणी. थँक्यू. हे दिल्लीकार हरियाणाकारांक हें करपाचें ना. हांवें फाटीं सांगलेलें दुसऱ्या NGOनी भाग हेतून घेवचो, कित्याक नाजाल्यार गोंय उरपाचें ना. एक तर सरकाराक एक कायदो करचो पडटलो की बायलांक प्रॉपर्टीच विकप ना, गोंय सांबाळटलो जाल्यार. जबरशें गोंय उरलां अशें दिसना. मोरजेन दोंगर सोंपला, आमचोय दोंगर थिंगा सोंपला. आनी ह्यो बारीक बारीक प्रॉपर्टी घरांनी जर दिल्ली हरियाणाकार घुसले जाल्यार आमच्या लोकांच्यान कांय उरचें ना. आनी हे देशप्रभू आसा, स्पेशली देशप्रभू, कित्याक सगळ्या दोंगरार आयकून येता देशप्रभू दिनवाला. ह्यो प्रॉपर्टी हांच्या बापायनी इकते घेतलेल्यो नासल्यो, हांकां ह्यो दान मेवल्यात. जेन्ना पोर्चुगीज गेले पळय तेन्ना एक खंय तरी ऑफिसांनी हेंचे एन्सेस्टर आसले, ते पेपराचेर बरोवन बुकाचेर एंट्री करून आयज हे दोंगर आनी ही सगळीं भाटां हेंची जाल्यान तेंच्या जाणट्यांनी अशीच सांबाळली. ते नाल आनी शेत घेवन भात घेवन वयताले, मुणकार तांकां कितें खण घालताले, तेतून हॅपी आसले. आयज हेंचें हांव नकळो कितें जालां ते पयशे खंय व्हरतले. येल्ल्यो प्रॉपर्टी दिल्ली हरियाणाकारांक विकपाचे प्रयत्न जाला आनी ऑलरेडी विकल्योय गेल्यो. सगळे दोंगर तुम्ही पयशात जाल्यार 114 काढान ती आतां उरची नात देशप्रभू. ते हरियाणा आनी हे दिल्लीकार जातले, शर्मा आनी कोण रेड्डी फेड्डी जातले. ताका लागून गोंय सांबाळपाक कोणे तरी NGO आमच्या रस्त्यार भोंवतात, रस्त्यार उपोशणां करतात, तरी कांय जायना. सरकाराशी एकूच उलो की गोंय सांबाळपाक कसलो तरी एक कायदो पास करचो आनी आमचें गोंय सांबाळचें. देव बरें. आनी आमचो हिंगाचो ऑक्युपंट आमचो चलो. आनी अशें जालें की कालच्या दिसा कोण तरी मशीन घेवन तेचें शेत डॅमेज करपाची ट्राय केली. तेणें मागीर 100टाक कॉल करून पुलिसांक आपोवन हाडून तें बंद दवरलें. सो आयज आमी हे प्रॉपर्टी येवपाचें इतलेंच कारण मिडियाचे थ्रू आमकां सगळें दाखोवपाक जाय. हें वॉर्ड नंबर 8 पडटा आनी वॉर्ड नंबर 9 वोटर आमचो चेतना पेडणेकराचो वोटर हो. सो ताका लागून थंय हाजीर आसा, कित्याक खंय तरी त्याच्या वोटराक एक मातसो माल लागला आनी कितें तरी ताका दूख जाल्या. कित्याक ताचो बापूय ही केस 40 इयर्स लास्ट 40 इयर्स केस झगडटा. ताचें 114 नांवूय आसलें, तें नांवूय काडून उडयलें अशें आयकोपाक येता. तें आमी डिटेल डॉक्युमेंट आमी चॅक करतले. म्हाका 95 तेजें नांवूच गायब जालें. आतां इतलें तो शेत लायता आसतना आनी हांव ताका विटनेसां एज अ सरपंच म्हणून न्हू, आमचो हिंगाचो म्हाजो मित्र तो आमचो लागींचो. आनी नाच म्हणल्यार लास्ट 40 इयर्स हांव म्हाजो बापूय आमी हिंगा येवन तेचें जें तण आसा पळय गोद म्हणटा ताका, तें आमच्या गोरवांक हांव हिंगासून कलेक्ट करतालो. सो हांव हाय विटनेस आसा की तो हिंगाचो ऑक्युपंट आनी आयज मेरेन ताका कोणूच आडोवंक ना आनी फुडें कोणें आडोवचो न्हू. आनी ताचें कितें आसा तें क्लियर करचें म्हणून हांव नको तें प्रेझेंट ओनरान केलां. आयकोपाक येता की हरियाणाचो एक मनीस फाटीं हांवें एक सांगलेलें की हरियाणाचो मनीस हिंगा इनवॉल्व MOE मारला व सेल्डीट मारला. हें हांव नको. बट ऑलरेडी प्रॉपर्टी आयकोपाक येता की दिली. 150 वर्सां हे प्रॉपर्टीन कसलेंच केन्ना कटींग जावना, कांय जावना. आतां सगळें
कटिंग करून सगळी प्रॉपर्टी त्यांनी क्लीन केल्या आणि एक 4 दीस फाटीं वॉज अनिल कोनाटकर प्रॉपर्टी येयलो जेन्ना कोण साफ करपाक येयलो तेन्ना ताका सुरेश गोवेकर म्हणून एक आमचो लोकल मेवलेलो तेन्ना ताणें सांगलें की आपणाक ओनरान धाडला ओनर म्हणजे प्रकाश देशप्रभू तो एक को ओनर एक तेंचे फॅमिलीन कोणें धाडला आनी प्रॉपर्टी खाली साफ करता म्हटलें तुजे प्रॉपर्टीन मेतेर जावचो ना मेतेर जावचो ना म्हणटा आसतना तेचें जें लायफ आसलें जें शेताचें हाफ दाणे आसले ते टोटल क्लियर केले फाल्यां कोर्टान सांगतले की हिंगा शेत नासलेंच ताका लागून आमचें इतलें इंटेन्शन आसा थ्रू मिडिया की हो ऑक्युपंट आसलो अजुनूय आसा आनी हाका कोणें डिस्टर्ब करचो न्हू ताचें म्हणणें दर भाटकाराक विकपाक जाय आसली 2000 तेचो जागो म्हणटा तो 2-2.5 जाल्यार आपणाक भाटकारान सांगचें आसलें घडयेक भाटकाराक जर पयशांची गरज आसा तो दिवपाक रेडी आसलो तेच भाशेन आमचे दुसरे शेजारी भाव आसात थिंगा तेंची आज्यांचीच नांवां घेता एक मानुएल फेर्नांडीस एक बॅप्तिस्ट फेर्नांडीस एक पाउलो फेर्नांडीस ते हिंगा माड करताले ते आदी सुरूय काडटाले रेनेर आसले आनी अजुनूय ते करतात तांकां इन्फॉर्मेशन दिलें ना ते येवपाक आसले प्रॉपर्टीन पूण आयज ते फिशींग करपाक बिचार उरले तांकां मातसो उशीर जालो म्हणून ते पावोंक ना तांचेंय म्हणणें हेंच आसा की तांचो 1-2 जागो आसलो ते विकते घेतले आसले आनी काजी बिजी तांचे आसले ह्यो सगल्यो भितरूय ते आनी कितें करताले जाल्यार तांकांय सांगलें ना सो हांकां सायटीक दवरून प्रॉपर्टी विकप आनी हेंचेर अन्याय करप हें सामकें चुकीचें आसा तेच भाशेन हो टोटल जागो म्हाका दिसता एक 7,000 आसा रिवर टच आनी तुमकां फाटल्यान दिसता तुमकां व्हरोन दाखयता फुडें हांव 2,000 स्क्वेअर मिटर थिंगा खाजन लँड आसा आनी इतले खाजन माडांच्या हायटीर इपडी वाडलेले आसात म्हणजे तुमी चिंता हें खाजन लँड केन्नासून आसा बट 114 हिंगा लागलां भात म्हणून बट थिंगा खाजन आसा वो कितें मॅनग्रोव आसा तसलें कांय लागोंक ना बट तुमकां लायफ आतां हांव दाखयतां कित्याक फाल्यां तें राती भितर कोण जर कातरी जावं थिंगा नासलें म्हणटलें कित्याक 114 कांय दाखयना आनी तें काबार जातलें ताका लागून व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां तें दाखोवचें हांव फॉरेस्टाकूय आपोवन हाडटलो सर्वे करून तें टोटल खाजन लँड प्रोटेक्ट करपाचें काम हांव करतलो सरपंच आसतना म्हणून न्हू नाय पासून सरपंच वो मेंबर पासून ना आलो न्हू हे प्रॉपर्टी खातीर इकडे हांकांय न्याय मेळचो आनी ते खाजनूय प्रोटेक्ट जावचें कित्याक टोटल बेल्ट जो रिवर बेल्ट आहा पळय आमची बायोडायवर्सिटी जें आसा तें लागलें आसा NDZ म्हणून लागलें आसा जाल्यार तातूंत जेन्ना ही प्रॉपर्टी डेवलप जातली हे जेन्ना हरियाणाकार घेतले ते खाजन डेफिनेट काबार करतले ते काबार करप हें येदें व्हडलें खाजन 2,000 स्क्वेअर मिटर जर नश्ट जालें जाल्यार आनी बायोडायवर्सिटी उरतली हें म्हाका सरकाराक एकूच विनंती हे जेन्ना आमचे लोक घाम काडून शेत करतात आनी इतले त्रास काडून आयज मेरेन करतात आमचे शेतकारी चड उरोंक नात जाय त्या जाग्यार पडींग पडलेले आसा जाल्यार असल्या मनशांक सपोर्ट करचें हाका न्याय मेळचो आनी उरलेलें जें कितें आसा जें नेचर आमी म्हणटा मॅनग्रोव्स आनी कितें आहा पळय तें प्रोटेक्ट